सरकारी कचेऱ्यांनी अंधाधुंदी चल्ल्या, तश्यो कागाळी करपी फुडें येवपाक लागल्यात। फोंड्याच्या किशन नायकान कांय डॉक्युमेंट हातात धरून मिडियाक सांगले, हे डॉक्युमेंट सरकारी कर्मचाऱ्यांक पत्रावळी कश्यो दिसल्यो। कितें वाद ते जाणून घेवया, पळयात पुराय खबर। गृह आधार योजनेक इन्कम सर्टिफिकेट दिवची पडटा। त्यो करपाक फोंडेचो किशन नायक सरकारी कचेरेत गेलो। आधार कार्ड आनी बँक लिंक असलेले डॉक्युमेंट पळोवन ह्यो कितें पत्रावळी घेवन येयला असो प्रश्न खंय ऑफिसांतली चलयेन विचारलो। आता सरकारी कर्मचाऱ्यांक सरकारी डॉक्युमेंट पत्रावळी वरी दिसपाक लागले काय कितें, तिडकल्ल्या किशन नायकान प्रश्न विचारला। तुमकां खबर आसतलें, गृह आधारा लागून ते आपले जे इन्कम ते डॉक्युमेंट सगळे दिवचे पडटा, म्हणून प्रत्येक लोक ते डॉक्युमेंट व्हरून फोंड्यान एंट्री दिता। आयज असोच हांव आतां फोंड्या गेल्लो गृह आधाराचे डॉक्युमेंट घेवन एंट्री दिवपाक, आनी तितून हांवें फक्त एक आधार कार्ड आनी एक बँकेचे लिंक जाल्ले एक डॉक्युमेंट ताका एक एक्स्ट्रा लायल्लो आशिल्लो। तेन्ना हांव तेन्ना दिवपाक गेलो, तेन्ना रिसेप्शना कावंटरार बसले ते चलयेन म्हाका कितें विचारलें, ह्यो पत्रावळी घेवन येयले काय म्हणून। ह्यो आतां खंयच्यो पत्रावळी? ज्यो गव्हर्मेंटाची आतां विलेज पंचायत आसा, ह्यो पत्रावळी ह्यो कोणाक पत्रावळी दिसता? हेंचें उलोवप कितें? अशें लोकां कडेन बेसिस्त वागता, जावं बारीक लोक येता ते बाबडे उतरां घेवन वयता, पूण आमचे असले मनीस हे उतरां घेवपाचे मनीस न्ही। हांव एक सोशल वर्कर आनी हांव अशें मिडियाक बी बायट दिवपाक सदांच आसता फुडें। ज्या मनशाक काय ताणें दुखयलेलो आसा, ही बेसिस्त मनशां ही कोण हाडून बसयल्या ही सावंत सरकारान? हेंचेर इन्क्वायरी जावपा जाय। हेंचे खंय पत्रावळी म्हणून दिल्ली आसा ते दाखोवचें म्हाका हे डॉक्युमेंटाचेर। अशें लोकांचो तुमी इन्सल्ट करता, हो कोणाचो इन्सल्ट करप म्हणजे कितें लोकांचो? तुमी आतां आमी गव्हर्मेंट तुमी नोकर, तुमी थंय बसल्या ती नोकर, तुमी आमचे सर्वंट, तुमी आमचें कामां करप, ही उतरां तुमी लोकांक दिवप ना। आयज म्हाजे सारकेल्या ताणें अशें म्हणलें, हांवें ताका कांयच म्हणूं नाशिल्लें। आयज म्हाजे सारकेल्या हे पत्रावळी म्हणटा जाल्यार हेजे पयले लोकांक हेणें कितलीं उतरां दिलीं आसतलीं। ह्या मनशाचेर फोंड्या इन्क्वायरी जावपा जाय अशें दिसता म्हाका। जे गव्हर्मेंट ऑफिसान जे ह्या ऑफिसान जे स्टाफ आसा ते लोकांक सारकी वागणूक दिना, आनी लोक बावडे तेंच्या मुखाट्यान उतरां आयकोन वयता आसतले। पत्रावळी म्हणजे कितें उतरां पत्रावळी? एखाद्या हेच्या घरा कडेन म्हाका दिसता वर्कराच्या घरा कडेन पत्रावळी बी करता आसतल्यो, पूण त्यो पत्रावळी ताका दिसल्यो आसतल्यो। हे अर्थ कितें पत्रावळी म्हणजे? हे बॅकवर्ड, हे जे रिसेप्शनाक बसले ते बॅकवर्ड, जे पत्रावळी म्हणटा ते म्हाका दिसता घरा कडेन पत्रावळी तेंगे टाटा ना दिसता, त्या पत्रावळीचे जेवता आसतले, म्हणून तेणें म्हटलें ताका दिसलें पत्रावळी म्हणून। बाय, ह्यो पत्रावळी न्ही, हे तुमचे गव्हर्मेंटाचे पेपर, पळय असिस्टंट इंजिनियराची सायन आसा हांगा बाय, मातशें तें लक्ष दिवपाक ती पयलू। हे पळय विलेज पंचायतीची कॉपी आसा, ही पत्रावळ न्ही। हे गव्हर्मेंटाच्या पेपरांक जर पत्रावळ म्हणटा आनी तुका जर सर्वीस करपाक कळना, तूं सर्वीस सोडल्यार जाता बाय। जायतीं भुरगीं बेकार आसा हे कामाक, कळ्ळें? तूं गव्हर्मेंटाचो म्हाका दिसता तूं गव्हर्मेंटाचो फुकट पगार खावपा बसलो थंय। आनी प्रमोद सावंतान हेजेर कडक एक्शन घेवची।